So, hi guys, and welcome back to our YouTube channel. I hope you all are doing good. आणि आज लेट व्हिडिओ स्टार्ट केला. Okay, so it's almost 5 o'clock. Okay, good evening, good morning, good afternoon. So हुई सांगतो इथे whether it's from the UK or whatever, current timing मग खबर असणार ना. So yeah, and into this pop-up bazaar BPS हे केले. So आज घराकडे हांव सद्या तरी खंय वचपाक कांय प्लॅन ना. हिंग पॉपअप बाजार केले, थिंग केले, रूम बाजार जालो आहा. तो साफ कोत्ताले, बेडशीट चेंज करपा जाय अँड रोप दिलो तो फोल्ड मारपा जायो. भरपूर काम हा. सो आतां हांव तें करतलें इन केस कसलो प्लॅन जाता या चयतलें. अँड ऑल्सो हांवें इंस्टाचेर स्टोरी घायलो आहा रिगार्डिंग द पॉपअप बाजार. ओके, सो इफ तो स्टोरी गेली थिंग हायलायट्स आसतले. ओके, आनी जाता तो शेअर कराय. ओके, इवन फेसबुकाचेर घायलाय. ओके, म्हाका नाव लायक लास्ट फेसबुक मुगे अकाउंट आसलो तो वॉज लॉंग बॅक. ओके, अँड नाव इट इज लायक एवरीथिंग इज चेंज. म्हाका यूज करपाक भरपूर ट्रबल जाता, व्हेरी अनोयींग अशें. यूज टू इंस्टाग्राम न्हू. सो या, सो स्टील हांव मॅनेज करतलें बिकॉज मोस्ट ऑफ द पीपल आर नॉट ऑन इंस्टा. ओके, सो दॅट्स वाय. आनी आतां फर्स्ट चाव पिवन काम करूं या काम करून चाव पिवन तें कळना. सो दाखयता हांव तुमकां कित कित करपा आहा तें आनी कित कित करता तें. क्रिसमस डेकोरेशनान करपा जाय तें हितून बेगीन कांय करपा ना हांव. लायट्स घालून फायदो ना कित्याक पावसाचें बरें ना अशें. ओके, सो हें चयता. ते न्यू हे वाज हाडला इथे, वाज यू नो 3D प्रिंटेड वाज. ओके, तो हूंय घालूं मेळटा. पयलेंच यू नो सेटअप तरी करून दवरपा शकना इफ नॉट डेकोरेशन. या, सो तें करता आनी मेळटा तुमकां. या तें करता आसतना हांव दाखयता तुमकां. ओके, पयलीं डिसायड करता हांव करतलें चाव पितलें तें. ओके, सो स्टे ट्यून्ड. सो गायज हांव चाव बी पिलें तेका लागून म्हाका लेट जालें. हांवें चिंतलें एकू बारबो सगळें निवळ करता म्हूण. हेकाय बी बरें कितें करूंक जाय. मनी प्लांट. पैसा ही पैसा होगा. ओके, ते परत मागीर लांबयता हांव. पयलीं रूम साफ करता, म्हळ्यार बारीक बारीक करता. मागीर चोयच कर्टन्स बी म्हणटा कितें जाता तें सगळें काडपा जाय. पेंट मारपा जायो. ओ लॉर्ड. आनी चय ओके, पुशया. मागीर पुसून नाकतें मुयेले सगळे. मागीर कोण साफ करता काय म्हूण हें सगळें काडया. सगळें अरेंज करपा जाय. अरेंज आनी नाकतें पानान पड कडेचें. कर्टन्स म्हाका रेड घेवपा जाय चोयता हांव. आतां तें पॉपअप बाजार आहाय न्हू, थिंग वचपा वोय चोवपाचें. थिंग मेळटा जाल्यार कितें तें. कितले चिकल जाता, धूळ कितलेंय निवळ कर एकूच. सो या हेचें मामान बांदिलां. हें काडटा. हें म्हणटा हें फूल सगळें काडूं जाय. डर्टी व्हेरी मच डर्टी. काय जाता हांव हें काडटा, बेडशीट काडटा, न्यू घालता. ओके, सो बगी पिलो हें केलता हांव क्रिसमसा म्हणटा डिफरंट घालपाचें सगळें. मिनी केलाय रेडी अशें निवळ आनी सगळें. अरे बेडशीट हें म्हणटा
गाइस बारीक बारीक मिनी केलां हेचोय ओके आनी कोरपा उरला लायक नॉट आनी हें केलां त्या दिसा ते पेंट मारता हें मिनी केलां ओके सारकें फुल ऑन क्रिसमसा रेडी अशें ना हांव आनी दीस वॉज दॅट 3D इट इज अ 3D प्रिंटेड वाज बाय फ्लेक्सिबन ते हांवें घेयलो चोय अमारेला सो थिंग हांवें ही फ्लावर्स घायली आनी मोठ्ठो आतां चोवपाचें खंय दवरपा जाय तें म्हाका एंड चोय ती फ्रेम हांवें हिंग दवरली आनी थिंग आसता तें हिंग दवरलें आतां चोवपाचें आनी कितें जाता तें सो या आनी मातशें काम उरलें ती मागीर सो आनी मातशें हिंगा थिंगा काम उरलें क्रिसमसाक करपाचें ती मागीर सो या हे दिसान करीत आसता हांव आनी क्रिसमसा मोठ्ठो फूल दाखयतलें बारीक बारीक एवरीडे इन केस कितें एक्स्ट्रा करता दाखयता तुमकां बट या सद्या टुडे हेंच केलें कित्याक सो गायज तूं म्हणटलें हांवें चेंज कित्याक केलें काय म्हूण सो मामा म्हणपा लागली की मारगांव या म्हूण तें कित्याक तें तुमकां कळटलें ओके आनी रिजन बी हांव येवन सांगतलें कितें तें या वाटेर सांगतलें सो डायरेक्ट वाटेर मेळया ओके गायज टाटा सो गायज गार पावली आनी ओके सो लायटनींग जावपा लागलें मदें आनी आतां गार पावोन म्हणून थंडरींग आनी बरें कूल वारें सो पावस आसतलो दिसता म्हाका सो हे कितें पडटाय तें पावस आसतलो पूण पावस आसल्यार मागीर फाल एक्स्ट्रा गरमी जातली आनी होच जाणां वाटेर चोय दाखयलचोय हांव तुमकां एक क्लीप आहा थंय थिंग लायट बी घायलो आहाय ती मागीर भरपूर पावस पडना जाल्यार पुरो लायक एफर्ट्स न्हू लोकां गेले इतली बरे भाशेन घाताय पयशा बी इबाड जाता मागीर लायट इतली लायट तर घाताय लोक आनी प्लस ते क्रिसमस ट्री दाखयल चोय ती आनी पावस येयल्यार पिड्यार जातली लायक बरें दिसना न्हू सो आय होप पावस येयना जाल्यार पुरो ओके that 1% but then so yeah thundering जाता lightning जाता cool breeze मारता so yeah लायट वचना जाल्यार पुरो तें आना जाल्यार गडबड अशी सो हेच पयलें हांव मागे व्हिडिओ व्लॉग एंड करता so if you like our video do hit the like button do comment subscribe and don't forget to hit the bell icon see you guys tomorrow okay tada mogasu take care be safe susegad and do keep praying and hot dancing अच्छा so yeah bye bye